बाब गोंयांत कोळसो नाका ती एक्चुअली तेंची मिटींग आयज जावपाची जाली पूण पोस्टपोन जाली। पूण कोळशाक लागून ऑरिजीन आदीं एक सेपरेटूच हें केलेली चळवळ केलेली आनी हेंची सेपरेट चळवळ जालेली। तर आयज तुमी अशें आयकोंक येयलां की तुमी हें करता म्हणून बाराबर कितें चेंज जालां? पळय कशें आसा, आमचो जो कोल रिवॉल्ट म्हणून आमचो कॅम्पेन आसली, आमी ऑल ओवर गोवा जो कोल रिवॉल्टाच्या नांवान पत्रादेवी टी काणकोण हांगा कोल रिवॉल्ट आमी येयली, आमी पदयात्रा काडली आनी त्या पदयात्रान आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स गावलो। आमी लोकां कडेन गेले आनी कोळशाच्या बद्दल अवेरनस आसा ही अवेरनस केली। आतां सगळे आपणाच्या डायरेक्शनान ते अवेरनस करता। त्या टायमार गोंयान कोळसो नाका तेय अवेरनस करताले आनी बाकीचे संघटना आसा तेवूय अवेरनस करताले। खुबश्यो संघटना ज्यो कोळशाचे अगेन्स्ट आसा हे सगळे हें करताले आनी हितून अशें कांयच ना की बाबा आमी तांकां जॉयन जावंक जाता आनी कितें जाता। आतां खूब जाण आसता ते आमकां जॉयन जायना, सो आमी तांकां म्हणपाक शकना की आमी तांकां कित्याक जॉयन जाता। इट इज एवरीबडीज वीश, ते कशें करपाक शकता कितें करूंक शकता तें तशें आसा। पण आमी परत म्हटल्यार जेन्ना आमकां कॉल दिलो आमच्या मनोज परबाक मेमोरेंडम जें आसा ते गोंयान कोळसो नाका हेंच्यांनी दिले आनी तेंच्यांनी सांगलें की आमी सगळ्यांनी मेळोन जॉयन जावन हें करपाक जाय। सो आमी आमचे सगळे पार्टी कमिटी आसा तेंचे कडेन आमी उलयले आनी तेन्ना आमी डिसायड केलें की आमी जॉयन जातले आनी जो गोंयान कोळसो मिन्स गोंयान कोळसो नाका ह्या संघटनेच्या अंतर्गत तेंच्या हेजेर ओपोज करपाक लागून आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आसा होय पूर्णपणान सपोर्ट दितलो म्हणून। आतां तुमी जॉयन जाले म्हणटा दोनी आतां हें जालें एक मुवमेंट जालो, तो कितलो पासून हें असर पडोंक शकता, म्हणजे गव्हर्मेंटाचेर कितलो दबाव पडोंक शकता? पळय आमचो पूर्णपणान म्हटल्यार आमकां एक ऑब्जेक्टीव आसा, एक एम आसा, एक गोल आसा, तो म्हणजे कोळसो गोंयान नाका म्हणून। आनी कोळशाचो जो प्रमाण आसा तो दिसान दीस वाडत चल्लेलो आसा। सरकार अशें म्हणटा की आमी कांयच करूना, आमी तेजेर वयर तारपत्री धापता, आमी ताका शेल दिता आनी कितें दिता, कवरींग करता, बट कवरींग करून पासून तो कोळसो जो आसा तो कंट्रोलान उरना हें सगळ्यांक खबर आसा। इट इज प्रुवन आनी हेकाच लागून कितल्योश्यो कंट्रीज आसूं स्टेट्स आसूं ह्या कोळशाक ओपोज करता। सो आमी गोंयान इतलें ल्हानशें गोंय आसा आनी हांगा समज वॉटर ट्रान्सपोर्ट, रोड ट्रान्सपोर्ट जावं आमचो रेल ट्रान्सपोर्ट ह्या सगळ्या कडल्यान कोळसो गेलो जाल्यार गोंयकार हांगा सामके काबार जातले। गोंयकारांची हेल्थ जी आसा ती सोंपतली आनी हेल्थ पर्सपेक्टिवान पासून इट इज ओवरऑल पुवन आमकां कित्याक वास्को भागांत मुर्मुगांव भागांत तुमकां खबर आसतलें कितलो कोळशाचें प्रमाण, कितलो कोळशाचो पोल्युशन जाता तो। सो हें जावपाक नाका म्हणून आमचो अवेरनस कॅम्पेन आमी कशें लोकांक जागृत करपाक शकता, कित्याक लागून डबल ट्रॅकिंग हाडपाक सोदता, कित्याक लागून हे नवे नवे जे हे रेल्वे स्टेशन्स हाडपाक सोदता, हें सगळें अवेरनस आमी सगळ्या लोकां कडेन करतले आनी हेजो इम्पॅक्ट हांव परत एकदां सांगता, हो सरकार जो आसा हो गोंयकारांक लायटली घेता। गोंयकारांक म्हणटा ते तुमी कांयच न्हू कशें मिस कचऱ्या कोतार करून उडयला अशें तरी जाल्लें आसा। सो हेजो इम्पॅक्ट हो सरकाराचेर निश्चितपणे फुडें जातलो।